हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात। गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात। गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे। पुराय गोंयांत कितें घडलें, वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडत। गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो। तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची। रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी। गोयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा, तर ते सगळे जमिल्ले आसा। हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा। ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात। तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा। डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली। आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात। पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, येवकार तुमकां न्यूज रूम लायव्ह बुलेटिनान। आयज पळोवया फाटले 24 वरां कितें गोंयभर ज्यो घडामोडी घडल्यात तेंचेर आयज लक्ष मारया। तर आमचे हे जे न्यूज डेस्क आसा तेजो सगळ्यात पयलीं आमी या सुशांत गांवस हांचे कडेन। फाटले 4 दीस तुमी आयकतात आसतले की गोंयांत नोकऱ्यो विकपाच्यो ज्यो घडणुको आहा त्यो उक्ताडार येवपाक लागल्यात आनी ह्या प्रकरणात पयली जी मेळ्ळ्या ती पुजा नायक, ती सध्या पुलीस कस्टडीन आसा, तिचेर कारवाय सुरू आसा। हेच फाटभुंयेर आयज जेन्ना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान कॅबिनेट बसका घेतली, ते कॅबिनेट बसके उपरांत ताणें पत्रकारांक संबोधीत केलें तेन्ना ताणें सांगलें की नोकऱ्यो विकपी जे आसात तांकां कोणाकच सोडचे नात, जावं तो कोणूय आसूं, सरकारी अधिकारी आसूं नाल्यार आनी कोणूय आसूं, तांकां कशेंच सोडचे नात अशी शिटकावणी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिल्ली आसा। सविस्तर बातमी तुमकां 7च्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटली। तर नोकरी विकप हे प्रकरण जे आसा हे मोठे रॅकेट जे हळू करून भायर सरता आनी पुजा नायका फाटल्यान सुद्दां खूब लोक अशे भायर सरलेले आसात। आनीक ह्या प्रकरणान आयज सीएमान जे कितें सांगलें ते सुशांत सरान तुमचे मुखार मांडलें आसतलें। तर आतां आमी या ऐश्वर्या केरकरा कडेन तेजे कडेन आयज कितें न्यूज आहा ती पळोवया। हाची म्हत्वाचे अपडेट्स म्हळ्यार वाळपय पोर्चुगीज त्या पावयल्या पुलीस स्टेशन पुलीस क्वॉर्टर्साच्या इमारतीची सामकीच अवतिकाय जाला। गेली कितलींशींच वर्सां जालीं ह्या इमारतीचें दुरुस्ती काम करिनाशिल्ल्यान ह्या इमारतीचो कांय भाग कोसळ्ळा। देखून ही इमारत केन्नाय कोसळपाक शकता, ताका लागून सरकारान ही इमारत मोडून त्या जाग्यार पार्किंगची वेवस्था करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। आनी दुसरी म्हत्वाची बातमी म्हणल्यार कुळ्या नवीन प्राथमीक भलायकी केंद्राचें बांदकाम फाटल्या 500 वर्सांच्यान सुरू आसा। देखून थळाव्या सयत दूधसागरा येवपी पर्यटकांक ह्या भलायकी केंद्राचो उपयोग जातलो, ताका लागून जाता तितले बेगीन ह्या भलायकी केंद्राचें उक्तावण करचें अशी थंयच्या थळाव्यांची मागणी आसा। ह्यो दोनूय बातमी तुमकां 7च्या बुलेटिनान पळोवंक मेळटली। कुळ्या हे जे भलायकी केंद्र आशिल्लें तें खुबशे अशें म्हटल्यार वीक जाल्ली तेजी बिल्डींग आनीक तेजे कुळेच्या लोकांक सुद्दां खुबशे अशे त्रास जाताले आनीक तेजे बद्दल तुमकां बातमी ऐश्वर्या केरकरान सांगले आसतली। तर आतां आमी आमचे न्यूज एंकर संजना अंजुणकरा कडेन पळोवया तेजे कडेन आयची बातमी कितें आसा ती। सरपंच आनी पंच वांगड्यांक फकत बांदकाम फायलींनी रुची आसा अशी सणसणीत टिका मायकल लोबोन केला। ते म्हणटा की लोकांच्या गरजे कडेन सरपंच आनी पंच हांचें दुर्लक्ष आसा अशें ते म्हणटात। तशेंच पंचायतीच्या निधीचो वापर जावंक नाशिल्ल्यान उदरगतीक आडमेळी येतात। गांवचे उदरगती खातीर निधीचो वापर करपाक पारदर्शकता आनी जापसालदारकी जाय अशें तांचें म्हणणें। तशेंच प्रकल्प पुराय जावपाक आनी आमदारांच्या निधीचो प्रभावी वापर करपा खातीर सतत फॉलोअप करप गरजेचें आशिल्ल्याचें आमदार मायकल लोबो हांणी म्हणिल्लें आसा। आयज एका प्रकल्पाचें ते उक्तावण करताले त्या वेळार ते उलयताले। खंयचोय प्रकल्प कंप्लीट जातलो जाल्यार तेजून जे फंड येता तेजेर सुद्दां लक्ष दिवपाचें गरजेचें आसता। तर आतां आमी फुडें या आमचे न्यूज एंकर दिप्ती काकोडकरा कडेन पळोवया तेजे कडेन आयज कितें बातमी आसा ती। फाटल्या दिसांनी कॅश फॉर जॉब ह्या स्कॅमान ची मुखेल सूत्रधार जी आसा पुजा नायक हिका आतां दिवचल पुलिसांनी अटक केल्ली आसा। तिका म्हार्दोळ पुलिशेन तिच्या आडकागाळ नोंद केल्ल्या कारणान फोंडे जिल्लो सत्र न्यायालयान तिका 20,000 बॉन्ड तशेंच सशर्त जामीन दिवन सोडिल्ले। मात दिवचल पुलिशेन तिच्या आडकागाळ हाचे पयलीं फाटले 2 वर्सां पयलीं कितें तरी नोंद केल्ली आनी त्याच फाटभुंयेर तिका काल अटक केल्ली आनी आयज तिका न्यायालयांत 5 दिसांची पुलीस बंदखण जी आसा ती फरमायल्ली आसा। आनी ह्या स्टोरीचो जो अपडेट आसा तो आमी तुमकां दीत रावतली। तर पुजा नायक तुमी जाणा आसतले फोंडे ती अरेस्ट जाल्ली, आतां तिका परत एकदां थंय फोंडे बेल मेळोन आतां ती परत एकदां बिचोले अरेस्ट जाल्ली आसा आनी 5 दिसांक लागून तिका कस्टडीन दवरलेली आसा। तर आतां आमी आमचे सब एडिटर
वा ऐश्वर्या कडेन आयची जी बातमी आसा आयज एक तूप जें म्हणटा जें आमी शुद्ध शाकाहारी जें आमी सगळ्याक वेज आसता पळय तेन्ना सुद्दां यूज करता. हेजे तुपानूच जर समज गायेचें मांस हे सारकें समज मेळ्ळें जाल्यार कितें. अशीच एक जी घडणूक म्हापशा एका कारखान्याक तूप तयार करता आनी ते गायेचे फॅट जे आसले पळय ते एड करताले. तितून आतां तेंचेर कारवाय जाल्ली आसा आनी तशें एका 2 जाणां अटक केल्ली आसा आनी तेंचे कडेन गायेचें जें मांस आसा पळय तें मेळिल्लें आसा आनी तांकां दोगांक अटक करून आनी तेजे जे सगळे सामग्री आसली जी तुपाची ती बी जप्त केलेली आसा. जी पुराय बातमी आसा ती तुमी CNPM लायव्ह बुलेटिनाक पळयता. आनी दुसरी जी बातमी आसा जी म्हणजे कुंकळे आयडीसीचो जो फाटल्या 1 वर्साचो जो प्रश्न जो सुरू आहे जे घाणयारे उदक जे घाणयाऱ्या उदका लागून जो लोकांक जो त्रास सोंसचो पडटालो ते आतांचे जे उदक आहा ते आतां शेतान येयलेलें आसा आनी ह्या त्याच लागून आतां शेताची जमनी बी पाड जावपाक लागला. सो तेंच्यांनी मागणी केला की हेजे जे तो बेगीन प्रश्न सुटावो करचो. हेज्यो दोनूय बातम्यो तुमी CNPM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. ऐश्वर्यान सांगली ती एक भयानक बातमी म्हणजे म्हापशे शहरान जे तूप करतात ते फॅक्टरीन भितर मांस मेळ्ळेलें आसा, गायेचें मांस मेळ्ळेलें आसा. ही सुद्दां एक हिंदूची जी भावना आसा जे गाय ते मारपाक जायना म्हणटात ते भावनेचे खंय तरी विरोधान आसा. आनीक हें सुद्दां खुबशें भयानक अशें दिसता कित्याक हें जें तूप आसा तें बाजारान खंय खंय पावलां आसतलें तें आजून आमकां कांय आयडिया लागलेलें ना. सो हें सुद्दां खुबशें अशें भयानक दिसता. तर आतां आमी फुडें आमचे सब एडिटर उत्तेजा गांवस हेजे कडेन पळोवया तेणें आयज खंयची बातमी केली ती. तुमकां खबर आसतली की फाटल्या सप्तकान मडगांव आख्या मडगांव कुणाल रायकर हाका पिस्तूल दाखोवन धमकावन त्याचें अपहरण करपाचो यत्न केल्लो. ह्या प्रकरणाचो आजून पुलिसांनी छडो लावना. मजगतीं आयज जे ताचे ओपोजीट आसा ते रुबेन वेर्णेकार हांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन खंय अशें सांगलां की कुणालान खंय रुबेना कडल्यान 3 कोटी रुपया घेतिल्ले एका दुकान विक्रीच्या संदर्भात आनी तांणी ते पयशे परत मागिल्ल्यान तांणी हो कट रचिल्ल्याची शक्यताय आसा अशें रुबेन वेर्णेकारान सांगलां. दुसरी बातमी म्हळ्यार आयज एकता दौड ही कार्यावळ जाली आनी सीएमान भितर अशें म्हटलां की हालीं तेंपार कांय जाण धर्म जात भास प्रांत ह्या विशया वयल्यान लोकां मदीं फूट घालपाचो यत्न करतात अशें उलोवप तांणी केल्लेलें आसा. तिसरी बातमी म्हळ्यार फाल्यां दिवाळी आनी आयज सगळ्यो बाजारपेटी बाजार आसात ते दिवाळीच्या सामानांनी फुल्ल्यात. आकाश दिवे म्हणा, पणट्यो म्हणा किंवा दिवाळीचे फळार म्हणा ते सगळे बाजारान विकपा खातीर उपलब्ध जाल्ले आसा आनी लोकांनी ते घेवपाक गर्दी केल्ली आसा. आनी तिसरी बातमी म्हळ्यार आयज रिवणा केप्यां सायल्याच्या लाकडाची तस्करी करतना एक टेम्पोक थळाव्यांनी रंगे हात धरली. सुमार 7 लाखांचे जे लाकूड आसले ते तांच्यांनी धरून राना खात्याचे सुवाधीन केल्ले आसा. तर ह्यो तिनूय बातम्यो तुमी आयच्या 7 बुलेटिनाक पळोवच्यो. थँक्यू तेजा. आनी आतां आयज नरकासुराचो दीस जाल्यार नरकासुराची ही जी रात आसा ती खूब म्हत्वाची रात आसता कित्याक फाल्यां सकाळीं दिवाळी येवपाची आसता. आनी आमचे गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान एक बारीकशी मेसेज तुमकां पावोवंक सोदता की आयज जेन्ना रातचे तुमी ट्रॅव्हलिंग करतात तेन्ना ट्रॅव्हलिंग करता आसतना आपली स्वताची काळजी घेयात आनी फाल्यां जी तुमची दिवाळी आसा ती सारकी अशी उमेदीर अशी जावनी. सगळ्यांक गोमंतक टीव्ही कडल्यान हॅप्पी दिवाळी. आनी तशेंच आयचे हांगा न्यूज रूम लायव्ह बुलेटीन जें आसा तें सोंपयतात. हांव गौरेश गांवकर, कॅमेरामॅन यश बरोबर. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हें बुलेटीन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वत्याचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा तर ते सगळे जमिल्ले आसा. हेचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.